पंडित दीनदयाळांची आज पुण्यतिथी आणि या पुण्यतिथीच्या निमित्त भारतीय जनता पार्टीचे हेड ऑफिस हांगासर तांकां श्रद्धांजली दिवपा खातीर आमचे पणजेंतले कार्यकर्ते आनी हांव हांगासर हजर आशिल्लो. पंडित दीनदयाळ हांचो भारतीय राजकारणात अंत्योदय ह्या तत्वाचेर तांच्यांनी काम केलें. राष्ट्रवाद प्रखर तांच्यांनी लोकां खातीर कळयलो. आज तांच्या पुण्यतिथीच्या निमित्तान तांकां याद करता आसतना तेच अंत्योदय तत्व आनी राष्ट्रवाद मोदीजीच्या सरकारांतल्यान हे लोकां पर्यंत पावता आसतना दिसता. आमी अंत्योदय हो शब्द तांच्या कडल्यान आयलो आनी तांच्या कडल्यानूच आज अंत्योदय तत्वाचेर म्हणजे समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत काम करपाक सुद्दां आमचें सरकार हे तत्पर आसा. आनी प्रखर राष्ट्रवाद म्हणजे प्रथम राष्ट्र ह्या भावनेंतल्यानूच भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते फ्रॉम द PM टू बूथ अध्यक्ष पर्यंत म्हणजे प्रधानमंत्री पासून एखादो बूथ अध्यक्ष पर्यंत ह्याच तत्वाचेर काम करता. हांव परत एकदा गोंयच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन गोंयच्या सरकारच्या वतीन पंडित दीनदयाळ उपाध्याय हांकां याद करता, तांकां श्रद्धांजली दिता आनी सदोदीत तांच्याच तत्वाचेर हे राजकारण आनी समाजकारण भारतीय जनता पार्टीचें चलतलें हें परत एकदा हांव नमूद करतां.